वेंचणुकेत वेंचून आयिल्ले उपरांत रोखडोच भाजपात उडी घेवन आतां लोकांक फटोवपाचें काम करता असो आरोप ओलान्सियो सिमॉयसान कुठ्ठाळेचो आमदार आंतोन वाजाचेर केल्लो. फुर्योज जाल्ल्या आंतोन वाजान हे सगळे आरोप न्हयकारत मिडियाक वांगडा घेवन पत्रकार परिशद घेतली आणि आपूण केन्ना भाजपान गेला आणि कशें लोकांक फटयला ते सिद्ध करचे अशी शिटकावणी ओलान्सियो सिमॉयसाक दिली. पळयात. सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना हो मेंढरो सांगता की हांव इलेक्शन जावन रोखडोच बीजेपी जॉयन जालो म्हणून, हांव ताका विचारपाक सोदता, आतां तुमी आतांच सांगलां तुमी हांव इंडिपेंडंट एमएलए म्हणून, आनी हांव केन्ना जॉयन जालो हें म्हाका तेणें सांगचें. दुसरें, तो सांगता लोकांक आमी फुलिंग करता म्हणून, लोकांक फटयता म्हणून. तेणें सांगचें आमी केन्ना लोकांक फटयले ते. फटयतलो कोण? हे लोकांक मिसगायड हे करता, आमी मिसगायड करना. म्हाकाय जाय लोकांले प्रॉब्लम आमची सॉल्व आहा ती सॉल्व करपाक जाय. जेन्ना हो बॅनर काँग्रेसाचो लावन हेणे कितले बॅनर काँग्रेसा लायले, फाटल्यान कितले कितले कडेन भोंवलो तें पयलीं सांगचें. हांव सांगना ना, तुमी ताका विचारा कितले कडेन तो भोंवला तो विचारा ताका आनी तुमी ताका विचारून घेयात. हांव लोकांक मिसगायड करना आनी एक म्हाका सांगपाकूय नाका. हो आजून एक केन्ना पंचय जावं ना, सरपंचय जावं ना, झेडपीय जावं ना आनी एमएलएय जावं ना. हो डिफिटेड कॅन्डिडेट, कळ्ळें तुका? एकान सांगतो कितें, एकान म्हाका सांगपाक गरज ना. हांव इफेक्टेड पिपलांक जेन्ना म्हाका सरपंचान लेटर गेलें तेन्ना हांवें सांगलें, बाबा हांव इफेक्टेड पिपलांक हांवें आपयले, म्हाका सॉल्व करूं. पूण ते आरे तो कोण कामील सुद्दां म्हणपाक लागलो, तुमी विडियो आहा बरे. तो म्हणपाक लागलो डबल ट्रॅकिंग नाका. मागीर आनी सॉल्व जातलो कशें रे? डबल ट्रॅकिंग नाका मागीर. तुमचे हितून सॉल्युशन कितें? हे प्रॉब्लेमाचो सॉल्युशन कितें आसा? सोल्युशन हांव आतां ताका रेल्वेक मेवोन, सीएमाक मेवोन, सगळें मेवोन हांव हें डिस्कस करून म्हाका जाता पळय सांगलां न्हय, जाता पळय हांव सॉल्व करतलो. ऑलरेडी आमचें डिस्कशन आमगेलें चालू आहा आनी आमचें चालूच उरतलें, कळ्ळें तुका? आनी आमी रेल्वेकूय हाडून आमकां डिस्कशन करपाक जाय हेजेर. आमकां पयलीं सद्याक आमकां आमचे हांव रावता आमचे कंसावलीचे जे तेंचो प्रपोजल दिवपी जाय, कळ्ळें तुका न्हू? बेश्टो येयलो गेलो जायना तें, तें प्रोसिजरूय आसता आनी बाबा प्रोसिजर करुनूच हें काम करून घेवपाक जाय. बेश्टो हांव करतलो हें करतलो तें ना, त्या प्रोसिजराचेर आसता तें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, श्वेता गावकर आणि शिवानी सांगेलकर.